भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया। येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावरत्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितुमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवी गर्भी संभवलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गमेता। जेजू आता भायर सर आपले सवये प्रमाणे ओलिवे दोंगराक गेलो।
ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवये तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी जिंब्याचेर सरपडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी कुशी न्हय, तुजी कुशी जावं. तवळ सर्गी तावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चडीत संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसा सरशी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो आनी आमी तो सुकोवंक जायना. पेद्रू बरी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंकय जायना. बगार दिंबेर पडोवन मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाची कुशी समजोन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोवन सासणाचें जिवीत जोडी जाय तर आमी बापाच्या कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. गेसेमनी मळ्यान जेजून कश्ट सोंसले बरी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टाक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोंक कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक प्रेरण सोडया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय.
दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कंब्याक बांदून जरबंदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडटां. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जरबंदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बोकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मावन रावलो, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां तो गूण करतलो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंसिचें पडटा. जेजून आमच्या सोडवंदारान आमचे पासत अनीत सोंसल्या. आमकां सोंसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज आसलो, नीत न्ही. पूण आयच्या संवसारांत हजारांनी निरापराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार तांचे थंय अनैतीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक न्हीद दिवंक सदन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाताव. तर सतानितीचे दूत जावया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, एम कोंडाच्या उज्यांतले
आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सणसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकेरो अपराध मांडून ताका क्रुसाचें मरण फावो जावचे बरी साधन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले. पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांच्याच कुशेन जेजूक राय म्हूण खेळकुळा करूंक आलोचन केली. देखून हे कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सणसिलो आनी नमान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नमान करून ताच्यो खेबडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासत जेजून हे सर्व अकमान सोसिजाय पडले आनी आमच्या हंकाराच्या पथकाक ताणें फारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पथकां कारण जाली. पूण आमकां सोडवण दिवचे पासत जेजून सर्व तरांचे कश्ट मौनपणी ताणें सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या सबार असहायक भावा भयणी थंय कश्ट जाता, सलवाता, लजेक बली जाता. असल्या मनशाचे आमी बिरमत पावची सहज. पूण असल्या परिगतेन प्रेक्षक जावचें सारकें न्ही. बगार सतानिती पासत झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, तरी आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक आमकां साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या वजन बगतल्या थंय जेजूचे मुखामळ देखया ताचे कश्ट हाळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी. हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार.
सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर समी जेजो कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वोवन येता. जेजूच्या खांद्यार कुरीस दितात. कुरीस भोव चड बरा देख. जेजू फाटल्यान आमी चलुया. राय तो आमचो भोव बळा देख. वय जेजू आमचो बळा देख राय. ताचो कुरीस ताच्या अधिकाराचो राजदांडो. कुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें समकाल्ली ती वाट आमकां राज मारोग. जशें जेजू आमचे सोडवणे पासत कुर्साच्या राजमार्गान समकोन आमचो ससनीक राय जालो, तशें आमी जेजूचे कुर्साचे वाटेन चलोवन सर्गाक पावया. कुर्सा वाटेर सिरनाचो शिमावण ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडले ताचे शीस मात्र कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वाचोवंक फोळण दावुरले. ए भोव दुखेस्ती माये मरये, जेजू कुरीस ववयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडकें जाताशें तुका भोगलें. पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून ववयल्ल्या कुर्साक आनी त्या कुर्साचे जडायक आनी नालिसायक आमचें पाताक कारण. मरये माये, जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार माये. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन.
ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू कुर्सार उमकळोन आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळीं 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत जेजू खटीण वळवळोन कुर्सार उमकाडलो. कुर्सार उमकाडतल्या जेजूक नियाळ सबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक खिळायला. वय जेजू कुर्साचें मरण आमच्या सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एकच पावटी केल्ल्या आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिफात आनी आमी पवित्र जाल्या. कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें. ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सलवणी म्हूण लेखलें. पूण जेजूचे पाडतीन ताचें मरण ताची जीक. देखून तो संपदले म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा अधीन दिता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणयेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताच्या शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानाक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणयेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी आमचे पासत मेलो. तो दुबळो जावन खावणेर जल्मलो आनी सोरा बरी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सावर मेळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव दमदुतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हणून स्विकार करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये
देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तू आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो समचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोवनितळी माये आम्हा पासत विनाती कर. कत्नातले माये आम्हा पासत विनाती कर. अपोट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोशनी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. मनापात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनाती कर. सनवायच्या सिंहासना आम्हा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा आम्हा पासत विनाती कर. दड्याच्या बुर्जा आम्हा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा
पासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर बोडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर पत्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अपोस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर मार्तिरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासोत विनाती कर सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर कोटमाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोळतामची कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार आनंद भरीत आनी सदैवी अंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो सांगचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसायल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांसू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वाक्य 1 ते 16. तो वळजू देवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुजलेमाक गेलो. जेरुजलेमांत बोकऱ्यांच्या दरवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसैदा म्हणटात. ताका 5 मंडप आसात. कुर्डे, तोंटे, आरिगार अशें म्हूण जायते पिडेस्त त्या मंडपांनी पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ आशिल्ले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक कुशी आसा गी. पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजे हातुळणू आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपले हातुळणू घेवन चलतस रावलो. तो दीस सब्बत असो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगूंक लागले, आज सब्बत, तुजे हातुळणू वावोवन व्हरूंक तुका आडवरला. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो, ताणें तुजे हातुळणू घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवानी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस तुजे हातुळणू घे आनी चल म्हणून तुका सांगलो. पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नासलें, कारण ते सुवातेर लोकांची व्हड केट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर सरलो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, अळे, आतां तूं बरो जालाय, आनीक पाताक करिनाका, नांतर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडात. तो मनीस जुदेवा सरशी वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगूंक लागलो. जेजू असले सर्व सब्बाता दिसा करतलो देखून जुदेव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचे उतार हे. जेजूचे सवाल आनी दिल्ली ताकीद. 38 वर्सां पिडेन वळवळतल्या त्या मनशाक एक पंत आव्हान म्हणयेंत.
पिढे वरवीं कितेंच वावर करूंक जायनासता देवळाच्या दारवाट्या कडेन बसून भीक मागून जिवीत सारची चाल ताणें आपणायिल्ली. पोटाच्या ग्रासा खातीर जायत्यो फटकिरो काणयो घडोवन पातकी जिणयेक वेंग मारिल्ली सावयेत. बरो जावच्याक आपूण 38 वर्सां चमकल्ल्या सालीक आदेवस मागचें आनी नव्या जिविताक वेंग मारचें तितलें सुलभायेचें न्हय आसलें. जें कितें येदोळ पर्यंत सुलभायेचें जावनासलें ताका तो पाठ करता आनी नवें जिवीत जियेवचो निचेव घेता. पातकी जिणी सांडटा, नवो मनीस जावंक धैर्य घेता. प्राचीत काळार बरो जावंक येदोळावें मन केलांगी. पातक करिनासता ह्या करेजमांत नवो मनीस जावंक हांवें धैर्य घेतलांगी. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजवचे खातीर. सर्वेस्परा शासनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आशिल्ल्याचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अनवरां, देंवसार आनी सर तरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपायग्राचार नापयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेनी तुजेर दवर तुजी कुमोक आमी मागताव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागताव ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निश्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालतेपणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे आनंद बरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परतून मागता, तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सकड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो आनी पेल्याचो वर्तो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरी कन तुजे सांगता शासनाच्या शासनाक ताका वाखाणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गराजांत म्हाका पावय. आमेन. पापसेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगता मागया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी, तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी मागोवंक विनवणी केल्ली सवार ते सवा आमी सर्वेस्पराच्या पांयथळी दवरया. आमची ते सवा सांगाता मेळोवया. आमच्या कश्टांनी गरजांनी सर्वेस्पर देवाचो आदार आमी मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी, तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापियांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. सदां नित्या
वर्सान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया जेजू मरी जुजे सर्वांच्या घरांनी वस्ती करून दीत सर्व कुटुंबांक सर्वेस्पर बेसावांनी भरून दी म्हूण मागया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुझी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान साव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक विनोद गंगोळेचो मोगाचो नमान। रिगलो जेजू मळ्यांत ही करेस्माची कंतीक आमच्या मालगाड्या थावन आमकां आयिल्लें एक वर्त्या भक्तीचें तें दायज जावन आसा आनी जेजूच्या कश्ट मरणाचो नियाळ करूंक एक आमकां वर्तें एक अवकाश ह्या कंतिकेंत मेळटा। सरीसुमार 200 वर्सांची चरित्र आटापची ही आपुरबायेची कंतीक आमच्या मालगाड्यांतावन जेजूच्या कश्टाचो आनी पाशांवाचो नियाळ करूंक आमकां सहकारी जावन आसली। ह्या कंतिकेंत दुखीचे 5 मिस्तेर ते विणल्यात आनी ह्या 5 मिस्तेरांनी जेजूच्या कश्टा मरणाचें एक वर्तें चित्रण आमच्या अंतस्करणाक तोपचे बरी आमकां थंयसर पळोवंक आनी अनुभव करूंक मेळटा। दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाद्वारे ह्या कंतिकेचेर एक गायन फिल्म करूंक आमी निर्धार घेतला आसता। ह्या फिल्माचें काम येदोळच सुरवात जाला आनी खळमीत नासता निरंतर चलोन आसा। 40च्याकी चड कलाकार तांत्रीक सिब्बंदी आनी हेर सिब्बंदी निरंतर वावरून आसात आनी ह्याच एप्रिलाच्या 13 तारखेर ताळयांच्या आयतारा हें पिंतूर लोकार्पण जातलें। येदोळ पर्यंत असले प्रयत्न कोणी करूंक ना तरी दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाद्वारे मालगाड्यांचें दायज जगोवन दवरचें प्रयत्न आमचे जावन आसा। मोगाच्यानो ह्या योजना बाबतींत व्हडलो खर्च आसा आनी आमी तुमच्या बऱ्या मनाचेर आनी सहकाराचेर पातयेवन ह्या येवजणेंत मुखार सरून आसा। येदोळ पर्यंत दिव्यवाणी लायव्ह चॅनलाच्या हर एका येवजणेक तुमी काळजा गुंडायेतावन सहकार दिला आनी तशेंच ह्या पिंतुराच्या येवजणेक तुमी फूल ह्या फुलाची पाकळी ते दिवन ही येवजण यशस्वी करूंक हांव तुमचे लागीं खालतेपणी विनवणी करनासा। मोगाच्यानो हे निरंतर उरचे तसलें दायज तुमच्या कुमकेन वर्त्या रितीर परजोळात दी म्हण हांव मागतां आनी जर तर तुमकां फूल ह्या फुलाची पाकळी दिवन ह्या येवजणेक कुमक करूंक मन आसा जाल्यार हांगासर आमचे कॉन्टॅक्ट नंबर आमी हांगासर डिस्प्ले करनासा। ह्या नंबराक तुमी कॉल करियेन या व्हॉट्सअप करियेंत आनी चडीत विवर आपणावन ह्या योजनाक तुमी तुमचो मोलादीक सांगात दिवन आमकां कुमक करीचे म्हूण हांव विनोद गंगोळी खालतीकायेन तुमचे लागीं विनंती करता। सर्वांक देव बरें करूं। ये मोरये तुझे नांव नेतां दिसान दीस तुका होगळसितां तर तूं माय परती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर तर तूं माय परती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर ये मोरये तुझे नांव नेतां दिसान दीस तुका होगळसितां ये मोगाळी मोरये
माये म्हूण तुका उलो मारताव पातयेणेन आमी लागीं सरताव सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशांक सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशांक माये म्हूण तुका उलो मारताव पातयेणेन आमी लागीं सरताव ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.